फाटी आसतना दुसऱ्याचे किस्कूट तुका कशें दिसतले नितोळ आसल्यार दोळे सगळे उक्ते पोणी पोळे कितें सांगता तें आयज तुमकां गमतले काणी हाडल्या खरी गिन्यान घेवंक बरी एक काणयेन आसा कोरें सोत लिपलेले एका बोंगल्याक खुशी एक दोबी रावतालो लोकांचे कपडे धुवन आपलो दिसपट्टो जोडटालो आपल्या घरा फुडल्यान दोरयेर रोप सुकयतालो बोंगल्यान रावपी जनेलांतल्यान पळोवन ताचो आबरू काडटालो सकाळी उठून जनेलांतल्यान पळोवन दोतो आपले बायलेक सांगो अशें ताची लॉन्ड्रीनूय सारकी तो धोबीनूय पुंडोंगी लोकांचे पयशे घेवंक ताका पुटवता कशें तो रोप सारको धुयना ताचो रोप नितोळ जायना लोक रोप धुवंक दिता ताकाय लागला पिशें एक दीस सकाळी उठो बायलेक सांगो असो आतां जाल्यार रोखूंक शिकलो तो दोबी लोकांचो जनेलांतल्यान पळयल्यार रोप सारको नितोळ दिसो बायलेन सांगलें सकाळीच फुलार सो जनेलाचो कोरात सोगली दुसऱ्या कोट दाखोवचे पयलीं उतर वाचून वाडोयात जिविताचें झाड वचलीच नेणारपणा कोत्तात कितलीं जाणां आपले पाडासून दुसऱ्याचे म्हणटाव पाड मनीस भायलें पळोवन सोगता देव काळीज तपासता एक काणये वेल्यान म्हज्या उतराचो हिशोब काड दुसऱ्याक पाती म्हणटा आमी पातकां नाचो कितल्या जाणांचे दोंगीपण सोबे माजार येता दिसो आमी सोगली पातकी संवसारान बरो नाको देखूनच जेजू आयला मनशा कुळा दिवंक बरेंपण वेते वेते चुकतात आमी या जेजूशी बोगसोणें मागो